पासयेसात कोंडलेल्या भशेन जालें आनीक आतां गांवच्यांनी म्हाका हांगा मास्क दिलें आनी हें पळयलें आतां काम चलता तें खरें म्हणजे हें काम पयलींच थांबपा जाय हेजे पयलीं असोच प्रयत्न अकामी जाल्लो धारबांदोडा पंचायतीन तेन्ना आमदार आशिल्लो आनी रातचो 11 सुमाराक वतालो धारबांदोडेच्यान तितल्यान म्हाका गाडी दिसली स्वराज मालता गाडयो तेन्ना आनी त्यो अकामी रस्त्याक भितर घेताले तेन्ना हांवें ती गाडी थांबयली आनी हें खंय ऑटोमेटीक उबो रावपाक जाय गाडयेन तें एक फातर आनी पयलीं हारको फोडला हांवें गाडयेन तो एक फोडले पळय सगळे पळोवन गेले गाडी परत गेली रिटर्न गेली फोंड्या हें वेर लागून सगळें तेंचें हेजार्डनेस हें हाडलेलें आनी हें हांगसर 800 मिटर आनी घरां आसा आनी हें खूब धोकादायक आसा आनीक सरकारान हेजेर उपाय करून आतां रोखडें तें पुरोवपाचो निर्णय घेतला मागीर सकाळच्यान म्हाका भुरगे काम पळोवपाक 2 दीस जाले आयज 3रो दीस आनी सादारण 1-2 दीस लागतले आसा तें पुरोवपाक हांव गांवच्या सगळ्यांक एक आव्हान करता गांवच्या लोकांनी हेजे फुडें खंयची गाडी येत जाल्यार ती आमकां हाडून धरपाची कारण हें गांवाक हानिकारक आसा हांगा बारीक भुरगे आसात आनी 800 मिटराचेर सारको हें सगळो हांगासर कंप्लीट केल्लो आसा त्या खातीर ह्यो गोश्टी त्यो आमदाराक आमचे सांगतलो मुख्यमंत्र्या पर्यंत हेजे पावयतलो हें काम म्हाका दिसता ही एरियाची रेवन्यूलान आसतली कोण तरी एनक्रोच केल्ली आसतली आनी एकदां हितूर मागीर काजी बी घातली आनी उडयले आसतले ह्या हितूर सरकारान एक योग्य निर्णय घेवपाक हांव मुख्यमंत्री आनी आमच्या आमदारा कडेन मागतलो आनीक पंचायतीन हितूर खरें म्हणजे लक्ष घालूंक जाय ताजे वेळ पंचायतीन कोणाच्या घराच्या संदर्भाचेर रोखडेच तेचेर उपाय करता एक्शन घेतात आज मागीर गांवच्या लोकांनी स्थानीक पंचायत सांगलेलें सोमवार आपल्याक बरोवन दिवपाचें जाय गांवच्या लोकांनी परत एकदां हांव मागता की तुमी सगळ्यांनी निवेदन दियात गांवच्या लोकांनी पंचायतीक जरूर हेजेर कारवाय हे मनीस कोण काजी कारवाय सरकार करची हेजी मागणी आसा सगळ्यांक घेवन 8 दीस जाल्यात कंटिन्यू फायर ब्रिगेड येताली आनी हे JCB चालू आसली JCB सगळे पुरोवन आज तेमगे काम कंप्लीट जाल्ल्या तशेंच पळयता बाई ह्या सायडच्यान गोरव पळय तशी गोरवां आजून येवप हांगा चालू आहा उजो खंयच्या तरी जमनीच्यान पेटप आजुनूय चालू आहा वयल्यान माती घालून पॅक केलें हें सोल्युशन ना की आमकां कितें जाय की फाल्यां कांय पावस पडलो हांगा भरतलें उदक हें भरलें उदक सकयल खणी वयतलें खणीच्यान तें काले पुलाच्यान डायरेक्ट वयता न्हंयक वयता आतां हें उदक पोल्युशन जाता तेजी आतां कोण इन्क्वायरी करतलो हांगा विनय तेंडुलकर येयल्लो कितें सांगून गेलो तुमकां बीन विनय बायल म्हणपा लागलो की आपूण MLA सांगता आनी आपूण मामलेदारा कडेन उलयता की ह्या बाबतीन कितें जालां आनी कलेक्टराक बी आपूण सांगता की हेजेर कितें इन्क्वायरी केला की हेजेर कशें कितें पुटप तुमगे चालू आहा तें आतां प्लास्टीक जें आसा तें गोरू खाता कितें प्रॉब्लेम जावपाक शकता तांकां प्लास्टिका तेंगे डायजेशन सिस्टम ती हालतली तशी ती फाल्यां काय हांगा थंय वचोन मेली जाल्यार ऑलमोस्ट ते पोल्युशनच आनी ते पॉल्युटेड आतां इतलें सगळें कवरअप करून सुद्दां ती प्लास्टीक खाता म्हळ्यार आजुनूय तरी ह्या बाबतीन आमकां खंयच्यान तरी एक सोल्युशन अशें मेळना आतां तरी स्टील सोल्युशन अशें कांय ना ह्या बाबतीन जस्ट तेमी उज्याचेर कंट्रोल केला आमकां लागून हेल्था लागून तेंगेलो कांयच पुटप ना कित्याक आमी आजुनूय लोकांगेर रावता आयज सुद्दां आमी लोकांगेरच रावपाचें आमगे घरा वचपाक आमच्यान जायना आजुनूय सेम वास सेम येता आतां सगळें पोल्युशन तेमी कंट्रोल करून म्हणटा ते उजो पालयलो ओके वास कितें करतले वास येत तो आजुनूय आहा आतां कितें जाता गरमेन वयर वयता रात जाली सकयल येता रातची आमी खोकून मरपा हांगा हेजें आतां सोल्युशन कळपा जाय की कशें कितें काडटा ज्या मनशान हें घातलां तूं कायद्या दृश्टीन म्हणल्यार पोलिसेक कितें सांगपाक सोदता कायद्या दृश्टीन कितें करपाक जाय ह्या मनशाक पळय बाय कशें आहा की आतां तेका तेमी धरलो ते इन्क्वायरी म्हणटा तेजेर चालू आहा आतां आमकां कितें आहा की हेजे वयल्यान आमकां फाल्यां काय खूब त्रास जावपाक शकता तो तर गिल्टी आहा न्हू जाल्यार तेका फायन मारून तेजी थ्रू हो काडून वेस्ट सगलो तेमी खंय तरी दुसरे कडेन डंप करपाचो नाल्यार वेस्ट मॅनेजमेंटाक व्हरोन दिवपाचो इतलें आमकां सांगपा की आमगे हांगा गांवां हो वेस्ट नाका
ते हांव फालचं काय हेज पासून आमकां खूब त्रास जातले. ऑलमोस्ट आमची 4 वर्सां कमी जाली. ह्या 4 दिसां लागून आमची ऑलमोस्ट 4 वर्सां कवर जाली आनी आमच्यानी पळोवपा जायना. नमस्कार, परत एकदा तुमकां सगळ्यांक सावडे मतदारसंघाच्या चानेमळ हांगा घेवन येता. आयज 4 दीस आसा. भुरग्यांच्या तोंडार एकच शब्द आसा, आमचे 4 वर्सां कमी जाल्ले आसा. कारण हो कचरो जो आसा, जो वेस्ट जो आसा तो ह्या चिऱ्याखाणे घातल्या नंतर चानेमळाक हांगा ह्या हितून भितर उजो लावपाक गेलो आनीक मोठे कांड हांगा जाले, तांडव जालें. आनी दुसरे सायडीन जर पळयत जाल्यार जो वेस्टाचो जो केमिकल आनीक बाकी प्लास्टीक आसतलें, थर्मोकॉल आसतलो किंवा मेडिसीन जें आसा हॉस्पिटलाचें, हेजो सगळो वास जो आसा तो सायडीच्या गांवांत गेलो. आनीक जाणटी लोक किंवा ल्हान भुरगीं हांकां भरपूर त्रास जावपाक स्वासोस्वास घेवपाक. तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर मिलिंद वेळीप हेणी तात्काळ गांवाच्या लोकांक हें दिलें की तुमी खंय तरी वचून रावात, नाजाल्यार तांकां रेस्क्यू करपा लागले. पूण लोक जे आसा आपले सोयऱ्यागे वचून रावपाक लागले. आनी ह्या जे तेंच्यांनी ताणून जो आसा, चड करून महिला वर्ग जो आसा वालोर आसा, कारण हेंच्यान सगळ्यांनी मेळून ह्या जे इशूची आवाज केलो. तेन्ना सगळी यंत्रणा जी आसा, मामलेदार आसलो, डेप्युटी कलेक्टर आसलो किंवा जे PWD आसतले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसतले, सगळे हांगा येयले, सगळे ऑफिशियल येयले आनी तेंच्यान हांगा सत्य परिस्थिती पळयली. आनीक हें जें प्रकरण आसा तें मिटोवपाचें म्हणजे माती घालून तें पुरोवपाचें काम केलें. पूण आतां जर पळयत जाल्यार पुरयता आसतना सुद्दां एक कोण सिगरेट मारल्यार धुंवर कसो येता, तो जमनींतल्यान धुंवर बी वयर येवपाक लागला आसा. म्हणटनी कॅमिकलाचें आनीक भितरलो उजो आसा तो आजून भितर जो आसा. लोकांचो इतलें डिमांड आसा की जी माती घातल्या ते काडून परत वेस्ट जो आसा उरलेलो तो वेस्ट काडून खंय तरी व्हरपाक जाय. आयज आमी पळयतात ज्या मनशान हें कर्म केलें आसा, कुकर्म, ताका सद्या ताब्यात घेतलो आसा आनी तेजी इन्क्वायरी स्टेटमेंट जें आसा तें बरोवन घेवपाचें काम चालू आसा. ह्या हितूंतल्यान दिसता की ह्या मनशाक सांजे पर्यंत अरेस्ट जावपाची शक्यता आसा, ही सुत्रांनी आमकां सांगलेली आसा. दुसरी जी गजाल पळयता, फाटल्या वटेन जर पळयत जाल्यार जी आमची गांवची गोरवां जी आसा ती प्लास्टीक खाता आनीक प्लास्टीक खाता आनी तेंच्याय जिवाक भितर हानिकारक आसा, तेंकांय धोका आसा. एक खाल्ल्या नंतर ती गांवांक वयतली, गांवांक खंय तरी उदक पितली आनी तें उदक खंय तरी दुशीत जातलें. आतां पावसाचे दीस आसले कारणान ह्या जर चिऱ्याखाणी उदक भरलें जाल्यार तें सरळ वचोन चिऱ्याखाणी परत न्हंयक अशें वचोन तें उदक दुशीत जावपाक शक्यता आसा. म्हणटनीक लोकांल्या जिवनाचेर खेळचे परत ह्या मनशान जें कुकर्म केला, ह्या मनशाक ही परत एकदां वेस्ट काडून खंय तरी वेस्ट मॅनेजमेंट किंवा खंय तरी डिस्पोज करपा खातीर ताका सूचित करचें अशें स्थानीक जे भुरगे आसा, यूथ जी आसा तेंची मागणी आसा. आनीक आमी पळयता जेन्ना गांव जर एक आसत जाल्यार खंयच्या प्रकरण जें जाता, प्रकरणाक हात घालता, तें प्रकरण खंय तरी वयर सरता आनी तेजे नंतर अशे निकाल जे आसा ते मेळटा. हांगा 4 दीस जे आमी कंटिन्यू इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण गोंयच्या लोकांक आमी दाखोवन दिले आसा. अशे अनेक चिऱ्याखाणी आसा जे लोक जे आसा, जे वेस्ट आसा, जो वेर्णा सारको आसतलो किंवा हॉस्पिटल किंवा मोठी मोठी जी हॉटेल आसा 3 स्टार 5 स्टार, हो कचरो सगळो हांगा गोळा करून अशे जाग्यार हाडून घालता आनी तांकां ट्रिपी फाटल्यान 10-20 हजार अशे मेळटात. म्हणटनी ह्या लोकांक फाटल्यान अनेक चिऱ्याखाणीक अशेच हे प्रकार हे चालू आसा. डेप्युटी कलेक्टर मिलिंद वेळीप हेजे कडेन रिक्वेस्ट आसा लोकांले की अशे जे चिऱ्याखाणी आसा ज्यो फायंड आवट करच्यो आनीक त्या ओनराक फायन मारची, अशें सगळ्यांचे मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावर्डे.